आकाशवाणी पणजी. श्री पांडुरंग प्रासादिक नाट्य मंडळ, विठ्ठलापूर, साखळी, गोवा तुमच्या मुखार सादर करता अनिल नाईक आनी बरयल्लें नभोनाट्य तिकळें. अवगे आवय देवा, सोसूंक जायना आवय. आवय गे, आवय गे. श्याम, श्याम, तूं तुज्या आवय वांगडा राव, हांव दोतोराक घेवन येता. नाका नाका बाबा, तूं वचूं नाका. हांव तुजी रिक्षा घेवन वता आनी दोतोराक हाडटा. मातशी चावी दी पळोवया. दिता. दी मरे बेगी, कितलो वगत सोदता? सोदता मरे, खंयच्या बोल्सांत दवरल्या तीच याद ना. हां, मेळ्ळी, घे. दी, येता. हांव. सांबाळून चलय रे, बेश्ट बोवाळ घालू नाका. अरे तूं पयलीं भितर चल आनी आई कडेन लक्ष दी, हांव रोकडो येता. रामनाथ, रामनाथ, आसा मरे तूं घरात? रामनाथ. काका, काका यो भितर, बाबा घरान आसा. आरे पूण हो शरद रडटा कित्याक? कितें जाला? आनी तो श्याम इतले ताकतिकेन रिक्षा घेवन खंय गेला? काका, आईच्या पोटात खूब दुखता कर. दादा दोतोराक हाडूंक गेला. आई व्हडल्या व्हडल्यान पिरंगता. करण, कितें जाला रे? तिच्या पोटान दुखता ते तिका सोसूंक जायना. दादा ते खातीर दोतोराक हाडपाक गेला. आवय गे, आवय, आवय. वयनी खूब त्रास जाता आसतले. हांव घरा वचून आमचे हिका आनी दुर्गाक धाडून दिता, तुमी भिवू नाकात. दोतोर पळयतलो कितें जाला तें. येता. आई, बाई, आई चड बरी ना रे, म्हाका भंय दिसता. आईच्या पोटान जाता तें थारतलें मरे. हय रे, तूं इतलो भियेता कित्याक? जातली सारकी ती. दादा दोतोराक हाडूंक गेला न्ही. आईक आतां हॉस्पिटलान हाडटले रे. तिका तपासून जातकच दोतोर सांगतलो रे कितें तें. आई. अरे तूं इतलो रडटा कित्याक? आई बरी जातली रे. तूं हांगा ह्या खुर्चेर बस पळोवया. करण, करण, तुजी आई खंयच्या कुडीन आसा रे? आगे ताका कित्याक विचारता? हांव जाणा ती खंय आसतली ती. यो म्हज्या वांगडा, हांव दाखयता. बाई, दोतोर अजून मेरेन येवंक ना मरे. अरे रोकडोच कसो येतलो तो? दादा थंय पयलीं पावूंक नाका. तूं आतां वगी बस पळोवया. हांव भायर वचून पळोवन यो. काय नाका, तूं थंयच बस, येतलो दादा. हो पळय आयलो दादा. बाबा, बाबा भायर यो, दादा आयलो. येयात येयात, भितर येयात दोतोर. पेशंट खंय आसा? भितरले कुडीत, म्हजे वांगडा येयात. श्याम, दोतोर खंय मेळ्ळो रे? त्याच्या घरा कडेन काय त्याच्या हॉस्पिटलांत? हॉस्पिटलांतूच आशिल्लो, थंयच्यानूच घेवन आयलो. जावं बाबा, तो हॉस्पिटलांतल्यान हांगा येवपाक तयार जालो हेंच व्हडलें. काका, आमच्या आईक तोच तपासता न्ही, ताचीच केस ती. अशें अशें, तशें जाल्यार चड बरें जालें. दादा, दादा, आमकां आतां एक भयण मेळटली रे. आरे शरद, तूं दादाक अशें कित्याक विचारता रे? काका, आई आली खूबदां म्हणटाली, चलीच जाल्यार पुरो, चलीच जाल्यार पुरो. देवा, म्हाका चलीच दी. शरद, अरे ते पयलींच कळना न्हू रे दादा. शरद, तुजो भाई सांगतात ते सामकें खरें. आमकां एकत्र आनी एक भावूय मेळूं येता. अरे चली जावं ना जाल्यार चलो, कितेंय जावं, बरे भाशेन वयनीची सुटका जाल्यार पुरो. बाबा आयलो. श्याम, दोतोराक हॉस्पिटलान सोडून यो. राव राव, मातसो राव, म्हाका तुज्या बाबा कडेन मातशें उलोवपाचें आसा. आनी तुमी सगळे मातशे भायर वचात पळोवया. चलात रे करण, शरद, आमी भायल्या वसऱ्यार या. दोतोर, भिवपाचें कांय ना न्हू? हांवें तुमकां पयलींच सांगिल्लें, ह्या वयार तिका भुरगें उपकारना म्हणून. पण तुमी हांवें सांगिल्लें काना मनार घेवंक ना. हय दोतोर, आतां जालें तें जालें, म्हजी चूक जाली. आतां कितें करपाक जाय? तिका आतांच हॉस्पिटलान एडमीट करची पडटली. पूण दोतोर, तिका फक्त 8 म्हयनेच जाल्यात, धड 9 म्हयने लेगीत सारके पुराय जावंक ना. जाणा, पण तुमी पळयल्यात न्ही तिका कशे त्रास जातात ते. कितेंय तरी कॉम्प्लिकेशन आसा, तिचेर हॉस्पिटलानूच उपचार जावपाक जाय. हांव आमच्या हॉस्पिटलाची ॲम्ब्युलन्स धाडून दिता. येता, तिका बेगीन घेवन या आतां. रावात रावात दोतोर. श्याम, श्याम भितर यो. कितें बाबा? हांकां सोडून यो. बरें बाबा, येत दोतोर. यो यो नारायण यो. रामनाथ, आरे दोतोरान कितें सांगलां म्हाका सगळें सांग पळोवया सारकें. हें काय ना, काय ना. काय ना? काय ना कशें? तूं कितें तरी लिपयता म्हज्या कडल्यान. असो बस पळोवया. हां, आतां सांग कितें जालां तें. काय ना रे. काय ना? तूं म्हाका खरें कितें तें सांगता काय ना? सांगता बाबा, सांगता. तुजे कडल्यान आनी कितें लिपयतलो? आरे जालें कितें, आमकां 3 चले आसात तरी लेगीत आमचे हिका इतल्या वर्सांनी आनी एक भुरगें आसचें अशी बुद्धी जाली. हांवें तिका तरातरांनी समजायली, पूण ना. आमच्या चल्यांक भयण ना, ताका एक भयण जायच. हे फावटी आपल्याक चलीच जातली अशें म्हाका परत परत म्हणपाक लागली. हांवें सांगलें तिका, हें पळय, आमकां 3 चले आसात ते पुरो. आतां इतल्या वर्सांनी ह्या वयाचेर भुरगें जालें जाल्यार लोक मनांतल्या मनान हांसतले आमकां. पूण हिचें उरफाटें म्हणटा कशी, कांय आसना लोक. आमकां भुरगें जालें जाल्यार ताका आमी पळयतले, लोक पळोवंक येवचे नात. ह्या उतरार हांव आनीक कितें उलयतलो? मागीर फुडें कितें जालें? मागीर कितें, हांव हिका घेवन आतां आयिल्ल्या दोतोरा कडेन गेलो. म्हणलें हांवें समजावचे परस दोतोरान सांगलें जाल्यार बरें. दोतोराक ही कितें म्हणटा तें सांगलें. ताणें हिका तपासली आनी आमकां सांगलें, हें पळयात, हिका अजुनूय भुरगें जावं येता, पूण आतां ह्या वयार भुरगें जावप बरें न्ही, कॉम्प्लिकेशन जावं येता. पोटांत केन्ना केन्ना भुरग्याची वाड सारकी जावंक पावना. बाळंतपणा वखदार आवय आनी भुरग्याच्या जिवाक धोको उप्रासूं येता. तेन्ना म्हाका दिसता तुमी तुमची इत्सा सोडून दिल्यार बरी. आतां कितें करपाचें तें तुमीच थारायात. दोतोरान कितें सांगलें तें आयकून आमी घरा आयलीं. फुडें फुडें कितें, हिची शाणेपणां. सगळे दोतोर अशेंच सांगतात, खंयच्याय बाळंतपणा वेळार धोको आसताच. म्हणून कितें लोकांनी भुरगीं नाका म्हणल्यात? तें कांय ना, म्हाका आनी एक भुरगें जाय म्हणल्यार जायूच, तें बी चली अशें म्हणूंक लागली. हांवें हें लेगीत म्हणलें, आगो तें कितें आमच्या हातांत आसा? मागीर मागीर कितें, गोवा बायलेच्या वादांत शेवटाक कोण जिखता हें तुका आनी सांगूंक जाय. अशें जालें तर बरें. तुका आतां दोतोरान कितें सांगलां? हिका हॉस्पिटलांत एडमीट करची पडटली, ॲम्ब्युलन्स धाडून दिता अशें म्हणलां ताणें. ॲम्ब्युलन्स आयली, तयारी करपाक जाय. राव राव, हांवूय येता भितर. बाबा बाबा, ॲम्ब्युलन्स आयली. आईची तयारी जाल्या मरे. आवय गे, आवय. सावकाश सावकाश. दुर्गा, घट धर गो तिका. आई आई, खंय वयता गे? शाण्या, हांव रोखडी हॉस्पिटलान वचून येता, तूं रडू नाका. हांव येता तुज्या वांगडा. नाका, तूं बाबा वांगडा राव आनी ताका त्रास दिवं नाका, बरो करून राव. आई आई आई. खूब वगत जालो न्ही, दोतोर अजून भायर येवंक ना. वयनीची केस मातशी कॉम्प्लिकेटेड आसा न्ही, तेन्ना वेळ लागतलोच. देवी सायबिणी, तिची राखण कर गे सायबिणी. आगो हळू हळू, केद्या व्हडल्यान उलयता. ती नर्स येवन तापयतली मगो आमकां. बरें बरें. दुर्गान करणाक आनी शरदाक मातशें वेवस्थीत खावंक बी दिल्यार पुरो. तूं बेश्टो हुस्को करूं नाका, आमचें दुर्गा खूब हुशार आसा, तें आपलें काम वेवस्थीत करतलें. शरद ल्हान आसा न्ही म्हणून मातसो हुस्को दिसता. तूं कांय भियो नाका, दुर्गाक बरी समज आसा. तें हांव नकळो तर. दोतोर आयलो. दोतोर कशी आसा वयनी? म्हाका जाचो भंय दिसतालो तेंच जालें. केस सिरियस जाल्या, पूण आमी यत्न करतात तिची वेवस्थीत सुटका करपाक. पूण काय सांगू नजो, आवय काय भुरगें असोय प्रश्न उबो रावं येता. देवाची कृपा जाल्यार दोगांयची वेवस्थीत सुटकाय जावं येता. कितेंय करात पूण म्हज्या घरकान्नीक वाचयात. तिचें कितेंय बरें वायट जायत जाल्यार म्हजो सगळो संवसार कोसळून पडटलो. आमी यत्न करतात न्ही, तूं देवाक उलो मार, ताची प्रार्थना कर. रामनाथ, तूं मातसो सुशेगाद बस पळोवया, बेश्टो उचांबळ जावं नाका. तुका पयलींच प्रेशराचें आसा. दोतोरान सांगलां न्ही ते उपाय करतात म्हणून. ताका पयलीं म्हाज्या वांगडा येवनी, एका फॉर्माचेर ताची सायन जाय म्हाका. रामनाथ चल दोतोरा वांगडा आनी सायन करून यो. श्याम तूं चल ताच्या वांगडा. कसलो फॉर्म? ताचेर सायन कित्याक मारपाक जाय? केस सिरियस आसली जाल्यार तशी एका फॉर्माचेर सायन घेतात. आपलो हॉस्पिटल आनी उपचार करतल्या दोतोराचेर विश्वास आसा अशें तातूंत बरयल्लें आसता. फाल्यां पेशंटाचें कितें बरें वायट जालें जाल्यार हॉस्पिटलाक आनी दोतोराक आपूण जापसालदार धरचे नात अशें बरोवन दिवचें पडटा. अरे देवा, हाचो अर्थ वयनी खुपूच सिरियस आसा तर. देवा तिचो सांबाळ कर रे बाबा. तिका 3 चले आसात, तांची काकळूत कर रे बाबा. आगो हळू हळू जालें तुजें परत सुरू. हो पळय रामनाथ आनी श्याम आयले. श्याम तो दोतोर वयनी वांगडा आसा मरे? तो आसा भितर, आनीकूय एक दोतोर आसा थंय. श्याम मातसो कुशीक यो पळोवया. कितें काका? अरे तुज्या आईचें सगळें पळोवन म्हजे तकलेंत न्हय न्हय ते विचार येतात. खरें म्हणल्यार तुका ती विचारपाची ही वेळ न्हू, पूण विचारल्या बगर म्हज्यान रावो नजो. एक सांग, तुजें शिर्विसेचें खंय पावलां? काका तुजे तकलेन कितें चल्लां तें हांव समजूं शकता म्हणून सांगता, म्हजी खटपट चालू आसा. मेळटली शिर्वीस खंय तरी. तूं ग्रॅज्युएट जाला, खरें म्हणल्यार येन्ना खंय तरी तुका शिर्वीस मेळूंक जाय आशिल्ली. कॉलेज सुटिल्ल्याक 2 वर्सां तरी जावंक ना आतां. हय काका. काका दोतोर आयलो. दोतोर कशी आसा ती? तिची सुटका जावन चली जाल्या. चली बरी आसा, पूण आमकां तिच्या आवयक वाटोवपाक जमलें ना. I am sorry. I Shyam. I Narayan, Narayan आयकलां मरे तुवें दोतोरान कितें सांगलें तें? चली जाल्या म्हाका, बरी आसा खंय. बरें कसलें बरें, जातानाच आवय खाल्ली. रामनाथ तिकळे खंयचे तिकळे तिकळे. अरे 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 रामनाथ कितें जाता तुका? रामनाथ, रामनाथ, श्याम श्याम दोतोराक बेगीन आपय. कितें जालां? कसलो बोवाळ? हो पळय रामनाथ कितें करता तो, घुंवळ आयल्या अशी दिसता. ताची जिबूय जड जाल्या. दोतोर ताका भितर घेयात. नर्स. हा डॉक्टर. ह्याका भितर व्हरपाची तयारी कर, पळोवया कितें जालां तें. बरें डॉक्टर. बाबा बाबा कितें जाता तुका? काय भिवू नाका, दोतोर तपासतलो तुका. चलात चलात, स्ट्रेचराचेर घालात ताका. नर्स. हा डॉक्टर. तपासता त्या रुमान व्हर ताका. बरें डॉक्टर. तुमी येवं नाकात, हांगाच रावात तुमी. चलात रे, उखलात बेगीन. चलात चलात. बरें बरें. काका आई भशेन बाबाय आमकां सोडून वचना मरे. कितें उलयता रे तूं? तशें उलयना. अशा वक्तार काळीज घट करचें आसता, देवाचेर भरोसो दवरचो आसता. तो अजून जाणटो खंय जाला? ताची तरी कितें चूक आसा? एक जाता म्हणसर दुसरें उबें जाला. देवा भावोजीक सारको कर रे बाबा. जातलो तो बरो, देव काय इतलो वायट वागूंक शकना. तुमी म्हणटा तशेंच जावं. दोतोर आयलो. दोतोर कसो आसा रामनाथ? भिवपाची कांयच गरज ना. तो जातलो सारको. ताका ल्हानसो एटॅक आयिल्लो. आमचे उपचार करप चालू आसात. बरें, येता हांव. ताचे तकलेर ताण आयलो गो लक्ष्मी. चड विचार केल्ल्यान जाला तें. पूण ताकाय आमी दोश दिवपाक जायना. ताच्या संवसाराचो भार ताच्या एकट्याचेर आसा न्ही. कसलो प्रसंग हो! वयनी गेल्ल्याचें दुख्ख करप काय भावोजीक एटॅक आयला तेचो हुस्को करप? आनी ती बाबडी चली जाल्या ताचे विशीं खोशी मनोवप काय ताका पळोवपाक ताची आवय ह्या संवसारांत ना ताचें दुख्ख करप? सांगात मू. कितें सांगू? तुज्या प्रस्नाक जापूच ना. काका, आतां फुडें कितें करपाचें रे? तूं कांय भियो नाका, हांव आसा न्ही. कितें करूंक जाय तें मागीर थारोवया. आतां ह्या वेळार आमी दोतोराची वाट पळोवया आनी तो कितें सांगता त्या प्रमाण करुया. कळ्ळें? आले लेले, शाणे म्हजे ते शांता. आई आई पळय गे कशें हांसता ते. आयज कोणाचो मामा आयला? कोणाचो मामा गे? शांताचो. हांसलें गो, हांसलें गो शांता. शांता, हो पळय कुशीक कोण बसला तो. कोण तो? कोण तो सांग म्हाका. शरद मगो तो. शरद, शरद तुका हांसले रे ते. आनी हो तुजो भाई कोण सांग? भाई, भाई जायना म्हणू. आनी मातशें व्हडलें जातकच जमतलें तुका. हा, ताका हांसून दाखय पळोवया. आले, आरे करण हांसलें मरे तुकाय पळोवन. हुशार आसा आमचें शांता. आगो, हे मामा आनी रामनाथ खंय गेले? ते भायर पासयो मारीत गजाली करताले वदळ. श्याम, दारांतल्यान भायर पळय रे दिसतात जाल्यार. काका, काकी सांगताली ते खरें. ते भायर आंगणान पासयो मारता. म्हाका मुद्दाम आपयला कितें तरी काम आसा अशें सांगून, आनी हे भायर सुशेगाद पासयो मारतात. बरें मरे हे. तुमी कितें उलयता हे? तशेंच कसले तरी म्हत्वाचे उलयता आसतले ते. नारायण बाब, नारायण बाब, हो पळय आयलो रे हांव. दुर्गा, त्या शांताक म्हजे कडेन दी. हांव ताका भितर व्हरता. भावोजीक आनी राग येवपाक कारण नाका. हांवूय येता गे भितर. दादा, दादा आमी भायर खेळूंक वतात रे. चल रे शरद. भाऊजी, भाऊजी, आतां यो पळया भितर. तें ना मरे थंय आसा जाल्यार हांव भायर आशिल्लोच बरो. कोण रे तें? तेंच तें, तुजी भाची. म्हाका ताचेर नदर घालपाची ना. ना ना, यो तूं. अरे जगन्नाथ, कितें जालां? आनी ह्या नारायणाक तुवें मुद्दाम कित्याक आपोवन घेतला? तें सगळें मागीर सांगता. म्हाका एक सांग भाऊजी, तुका म्हजे भाचयेचेर नदर घालपाची ना म्हणल्यार कितें? ती तुजी चली न्ही? ताणें अशें कितें केलां जाचे खातीर तूं ताचो इतलो राग राग करता? कळत म्हाका. खबर ना तुका? काय पिशेपणा पांगुरता. जायना फुडें आवयक खाल्ली, बापायक हारीचो एटॅक आयलो, म्हाका असो हो कुलपात करून दवरलो, म्हज्या सगळ्या संवसाराची वाट लावन उडयली. अपशकुनी खंयचे तिकळे. म्हाका कळटा रे भाऊजी, आका गेल्ल्यान तुका खूब दुख्ख जालां, पूण म्हजी भयण गेल्ल्यान म्हाका कांयच दिसूंक ना. तर म्हाका एक सांग, तातूंत त्या इल्ल्याशा भुरग्याची कितें चूक रे? ताणें आपल्या आवयक मारल्या. मारल्यात. त्या पोराक जल्माक घालतना तिचो जीव गेला हें तूं विसरूंक शकता? अरे पण ते खातीर तूं शांताक जापसालदार धरता. धरता म्हणल्यार धरतात. ते तिकडे म्हजे नदरे मुखार नाकाच नाका. अशें? बरें आसा, आतां हांव तुका विचारता, ह्या पिरायेचेर म्हज्या आकाक भुरगें उपकारना म्हणून दोतोरांनी तुका सांगिल्लें काय ना? तरी लेगीत आकाक दीस गेले. हाका कोण जापसालदार? तूं न्हू? ना, हांव हें उलयतां ताचें तुका वायट दिसतलें, पूण म्हज्या भयणीच्या मरणाक तूं जापसालदार अशें हांवूय म्हणूं शकता. जगन्नाथ, जगन्नाथ, वायट दिसलें मरे तुका? काळजान रोमली मरे म्हजी उतरां. हांव हाचेर कांय उलयना. तुमी म्हाका कितलेंय सांगलें तरी लेगीत म्हजें मत बदलचें ना. त्या तिकळ्या खातीर म्हजो संवसार उबांतार पडला हें तुमकां मान्य जावपाक जाय. आसूं, तुजे कडेन उलोवन कांय फायदो ना. तूं आपलें तेंच खरें अशें म्हणटलो. पण कांय काळ वतकच हांव कितें म्हणटा तें एक दीस तुका पडटलें. म्हाका दिसना तशें जायतशें. तें आसूं, आतां मुद्द्याचें उलय. तूं मुद्दाम आमगेर कित्याक आयिल्लो आनी ह्या नारायणाक कित्याक आपोवन हाडला? सांगता सांगता, बस पळोवया, मातसो सुशेग घे. नारायण, तुका हांवें मुद्दाम आपोवन हाडला तो ह्या खातीर. म्हजे भावोजीचेर खूब वायट प्रसंग आयलो हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. तुवें आनी तुजे फॅमिलीन ताचे खातीर खूब कितें केलें आनी अजुनूय करतात. तें करूंकूच जाय न्ही. आमी ताचे शेजारी. आमी ताका ह्या वेळार पावचे ना जाल्यार कोण पावतलो? मनीसपण म्हणून कितें आसता न्ही. सारकें भावजी, आका गेलें ताच्या बाळंतपणा वेळार तुका खूब खर्च जाला आसतलो. तुकाय आर जाली. देवाचे दयेन तुजो जीव वाटालो आनी तूं तुज्या पांयार उबो रावंक शकलो. ते खातीरूय तुका खूब खर्च करचो पडला आसतलो. तुजें अशें जाल्ल्यान तूं तुजी रिक्षाय चलोवंक शकना. आतां तुजो संवसार फुडें कसो चलतलो हाचो विचार करून हांव हांगा आयला. जगन्नाथ, हांवूय तोच विचार करतालो. फुडें कशें करपाचें? पळयात, श्याम बरो शिकला, ग्रॅज्युएट जाला, पूण अजून ताका सर्वीस मेळूंक ना. करण आनी शरद अजून शिकतात आनी आतां आनी तें शांत आसा. ताचे विशीं विचार करूं नाका, ताचें नांवूच काडूं नाका. बरें बरें, ना काडिना. आतां तुवें कितें विचार केला? विचार कितें करूं? श्यामाक शिरवीस आशिल्ली जाल्यार हो प्रश्नूच येवचो नाशिल्लो. मामा, मामा हांव उलो. अरे अशें कितें उलय मरे, तूं आतां ल्हान न्ही. सांग सांग, कितें सांगूंक सोदता तें? बाबाची रिक्षा आतां हांव चलयता आनी भाडी मारता. कितें? सिर्वीस करची सोडून तूं रिक्षा चलयतलो? तूं इतलें शिकला आनी सिर्विशी विशीं चिंतचें सोडून रिक्षा चलोवंक सोदता? पूण बाबा, शिकिल्ल्या मनशांनी रिक्षा चलोवन आपलें पोट भरूंक जायना अशें कोणें सांगलां? श्याम, हो तुजो प्रश्न खऱ्यांनीच विचार करपा सारको आसा. अरे पूण जगन्नाथ, मागीर हाका इतलो शिकोवन उपेग कितें? बाबा, रिक्षा चलयता चलयता हांव शिरवीसूय मेळपाचो यत्न करतलो. मेळ्ळी जाल्यार बरें आसा, नाजाल्यार रिक्षा आसाच. वा वा श्याम, तुजे विचार खूब बरे आसात. भाऊजी, आतां चड विचार करूं नाका. तुजी रिक्षा श्यामाक चलोवं दी, मारून दी ताका भाडी. कितें मेळटा ती जोड हाडून दी घरान. जावं दी मोठो, घेवं दी संवसाराची जापसालदारकी. ते भायर शिरवीस मेळटा जाल्यार ती पळोवनी. बरें, तूं म्हणटा तशें. आनीक दुसरो कितें उपाय दिसना म्हाका. चला, एक प्रश्न सुटलो. आं, दुसरो प्रश्न म्हणल्यार घर सांबाळपाक एक बायल मनीस घरान आसपाकूच जाय. भाऊजी, तुज्या घरान पयलीं हें काम म्हजें आका करतालें. नारायण, आतां ही जापसालदारकी तुजे धुवेन आनी घरकान्नीन आपल्या आंगार घेतल्या हें म्हज्या लक्षांत आयलां. खऱ्यांनीच शेजार आसचो जाल्यार तुजे फॅमिली सारको. जगन्नाथ, हें पळय, म्हजेर असलो प्रसंग आयिल्लो जाल्यार म्हाका खात्री आसा रामनाथाची फॅमिली लेगीत हेंच करतली आशिल्ली. अरे पण तुजोय संवसार आसा न्ही रे, तुमी कितले म्हणून लक्ष दितले? तेन्ना म्हाका दिसता श्यामान लग्न जावन भावोजीक सून हाडल्यार बरी. म्हणटकच हो दुसरोय प्रश्न सुट्टलो. मामा, म्हाका इतले बेगीन लग्न जावपाचें ना, हांव पयलींच सांगता तुमकां. तूं लग्न जायना जाल्यार हो संवसाराचो गाडो वेवस्थीत कसो चलतलो तर? रामनाथ, रामनाथ राव मातसो, म्हजें आयक. ताका पयलीं स्वताची जोड घरांत हाडूं दी, संवसार कसो चलोवपाक जाय हें ताका कळूं दी, मागीर लग्न करुया ताचें. तो मेरेन म्हजी चली आनी घरकान्न तुमगेर येवन तुमकां मदत करतली. कितें म्हणटा जगन्नाथ? पूण तुका काय अडचण ना मरे? ना रे. तशें जाल्यार एकदम सगळें स्थीर जातकच करुया श्यामाचें लग्न. नारायण, म्हजो दुसरो प्रश्न तुवें मेकळो केलो. आं, देव बरें करूं. आं, आनी एक काम उरलां. म्हजे भाचयेची कुयदाद कोण करतलो? सद्या तें काम नारायण तुजे फॅमिलीन आंगार घेतलां. कांय दिसां पुरती बरें आसा, पूण फुडें कशें? भाऊजी, तूं कितें म्हणटा? तुका हांवें एकदां सांगलें न्ही, म्हाका त्या तिकड्याची गजालूच नाका. अरे अशें म्हणून जायना रे, कितें तरी तोडगो काडूंक जाय. जगन्नाथ, हांव एक उलो? उलय मरे. म्हजे चलयेक ल्हान भुरग्याची खूब आवड. ताचें आनी शांताचें बरें वता. दुर्गा कडेन शांता बरें ओग्गी रावता. आमच्या घरांतली सगळीं कामां म्हजी घरकान्न पळयता. त्या कारणान दुर्गाकूय वेळ मेळटा, तें सांबाळटलें शांताक. आं, हें खूब बरें जालें. भाऊजी, तुका हांव आनीक एक सांगूंक सोदतां, बरे भशेन आयक. आं, तुजो धाकलो चलो शरद खूब हुशार आसा. ताका बरें शिक्षण मेळ्ळें जाल्यार तो कोण तरी व्हड मनीस जावंक पावतलो अशें म्हाका दिसता. ते खातीर हांव ताका आमच्या शारांत व्हरूंक सोदतां. आमकांय भुरगें ना, तेन्ना आमी ताका आमच्याच भुरग्या भशेन सांबाळटले अशें हांव तुका सगळ्या मुखार उतर दितां. हातूंत आनी एक गजाल घडटली, ती म्हणल्यार तुमचे वयलो संवसाराचो इल्लोसो भार उणो जातलो. शरदाक तूं तुजे कडेन व्हरता? व्हर व्हर व्हर. ते भाचयेक कित्याक व्हरना? ताकाय व्हर मरे. मामा, हांव तुका शांताक व्हरूंक दिवचो ना, पयलींच सांगता. शरदाचें बरें जावंक जाय म्हणून तूं ताका तुजे कडेन व्हरता हें म्हाका कळटा, पूण बाबान सांगलें तरी शांताक व्हरपाची कांयच गरज ना. ना रे बाबा, ना, व्हरना ताका. जालें? अरे भाऊजी तशें कित्याक म्हणटात हें तुका कळना. श्याम, तुजे फॅमिलीक आतां तुवें पळोवंक जाय. तुजो बाबा असो कुलपात, करण शिकता, शांता ल्हान आसा. हांकां सगळ्यांक सांबाळपाची जापसालदारकी आतां तुजेर आसा. तुज्या फाटल्यान आमी आसाच. कितें म्हणटा नारायण? श्याम, तुज्या मामान सांगलां तें सारकें मतींत धर, कळ्ळें मरे? हय काका. भाऊजी, तुका आनीक कितें उलोवपाचें आसा जाल्यार आतांच उलय. आं, तूं म्हाका मान दिता म्हणूनच हांव फुडें सरून हें सगळें थारोवपाक शकलो. तुका म्हजो राग येवंक ना मरे? ना रे जगन्नाथ, तूं कितें करता तें आमच्या बऱ्या खातीरूच करता हें काय हांव नकळो. पूण जगन्नाथ, तूं म्हणटा न्ही हांव त्या तिकड्याक कित्याक दुशणां दिता म्हणून, पळय तें जाल्ल्याक म्हज्या संवसाराची कशी दैना जाल्या ती. ताणें आपल्या आवयक खाल्ली, बापायक कुलपात केलो. आतां ताचो शिकिल्लो भाव सर्वीस करची सोडून रिक्षा चलयतलो. दुसरो भाव आपल्या फॅमिली कडल्यान पयस वचून तुजे कडेन रावतलो. आनी हें हें सगळें तें तिकडें हे जगांत आयल्या उपरांत घडलां. मागीर ताका हांव अपशकुनी मानचें न्हय तर कितें मानचें तूंच सांग. त्या तिकड्याचें हांव तोंड पळोवचो ना म्हणल्यार पळोवचो ना. भाऊजी, भाऊजी, कितें उलयता रे तूं? अशें म्हणून आसता? रामनाथ, रामनाथ, अरे कितें पिशापणा उलोवं नाका रे. तुमी म्हाका कांयच सांगू नाका. जाचें जळटा ताकाच तें कळटा. तुमकां कितें तोंडान सांगू? बाबा, एकटोच बसला? हय रे बाबा, आनीक कितें करूं? घरांत कोण ना, सगळीं भायर गेल्यात. भायर गेल्यात? कित्याक? अशें कितें रे, आयज त्या तिकड्याचो 5वो वाडदीस न्हू. आयजूच ताणें आपल्या आवयक खाल्ली न्ही. त्या खातीर भायर भोंवपाक गेल्यात सगळीं. कोण कोण गेल्यात आनी कशी गेल्यात? श्याम, दुर्गा आनी ते तिकळे. श्यामान आपली नवी गाडी व्हेल्या. हांव घरा आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय वचूंक मेळटलें आशिल्लें. खंय गेल्लो तर तूं? म्हाका एकट्याक मेळूंक जाय आशिल्लो. तो म्हजे सर्विसे खातीर खटपट करता. जाता तर तें काम? हां, जायत आयला, केन्नाय जावं येता. जाल्यार पुरो एकदां. बाबा, म्हाका तुका कितें विचारूंक जाय. विचारू? विचार. बाबा, 5 वर्सां पयलीं आयचे तारखेन म्हजी आई गेली. तेन्ना तुका खूब वायट दिसलां आसतलें. इतलीं वर्सां एकट्या आशिल्ली तुमी. अचकीत ती गेल्ल्यान तुका खूब दुख्ख जालां आसतलें. ते खातीर तुका हार जाली. तुजो उजवो हात चलना जालो. तुजें रिक्षा चलोवप आपसूक बंद जालें. हें सगळें जालें म्हणून तुका शांताचो राग येता, म्हणून तूं ताका तिकळे म्हणटा, हय मरे? काय उलयना? बरें आसा, तुका सांगपाचें ना मरे, नाका सांगूंक. आनीक एक, शरदाक जेन्ना मामा आपले कडेन घेवन गेलो तेन्ना तुका कितें दिसलें? अरे पूण तूं हें आयज सगळें कित्याक विचारता? आयज कितें जालां रे तुजें? सांग मरे, शरद तुजे कडल्यान पयस गेलो तेन्ना तुका कितें दिसलें? कितें दिसतलें? आपणा सद्दां दिसपी एक मनीस अचकीत आपणाक दिश्टी पडना. तो मनीस परत केन्ना दिश्टी पडटलो हें आपणाक खबर नासता. तेन्ना मनशाक कितें दिसता तें ताच्या ताकाच खबर. तें जाल्लें दुख्ख उतरांनी सांगूंक जमचें ना. पूण हांवें तें सोंसलें. पिलां व्हडलीं जालीं म्हणटकूच तांकां गोटेर सोडचोच पडटा. ते बगर ती बळिश्ट जावंक शकना, आपल्या बळार जगूंक शकना. तांच्या बऱ्या खातीर तांकां आपल्या आवय बापाक सोडून वचचें पडटा. हें सगळें चिंतून हांवें तुज्या मामाक शरदाक ताचे कडेन व्हरपाक दिला. आनी समज शरदा प्रमाण हांवूय तुजे कडल्यान पयस गेलो जाल्यार? आयज कितें जालां रे तुका? कितें आडते पडते प्रश्न विचारता? सांग मरे. कांय सांगिना. भितर चल आनी म्हाका पिवपाक इल्लें उदक घेवन यो. हाडटा. आयज हो करण अशें कितें उलयता? कितें जालां काय? बाबा, हें घे उदक. हांव मातसो भायर वचून येता. हें पाकीट श्याम येतकच ताचे कडेन दी. खंयचे तरी कंपनी कडल्यान तें आयलां अशें दिसता. विसरू नाका. आयकलां मरे? हें पळय मेजार दवरला. हय रे, मातसो राव मरे. येतलो श्याम आतां. तूं आनी परत भायर कित्याक वता? ना ना, म्हाका वचपाक जाय. बाबा, पांया पडटा. आं, हें आनी कितें नवीन शिकला तूं? येता बाबा. आयचो करण सामको वेगळोच आशिल्लो. आयज मेरेन तो म्हजे कडेन इतलो केन्नाच उलोवनासलो. मनशाचे तकलेंत कितें चलता हें कोणाच्यानूच सांगूं नज. कसलो विचार करता काय हो पोर? परत येतकूच सारकेंच विचारचें पडलें. बाबा, करण अजून येवंक ना घरा. आमी भायर सरतना घरान आशिल्ली जाल्यार आमच्या वांगडा ताकाय येवंक मेळटलें आशिल्लें. अरे तो येवन परत गेलो लेगीत. बरोच वेळ म्हजे वांगडा उलयत बशिल्लो. तरातरांचे प्रश्न विचारतालो. ताचें वागप आयज विचित्रूच दिसलें म्हाका. आं, बरी याद जाली. ताणें तुजें एक पाकीट थंय मेजार दवरलां. खंयचे तरी कंपनी कडल्यान आयलां अशें म्हणटालो तो. कंपनी कडल्यान? खंयच्या कंपनी कडल्यान? पळय मरे उगडून, कळटलें तुका. बाबा, बाबा, करण घर सोडून गेला. हे पत्र ताणेच बरयला. कंपनीचे म्हणून तुका बेश्टेच सांगला ताणें. अरे पूण खंय गेलो तो? सांग तरी बेगीन. ते बरोवंक ना ताणें. आपणाक सोदपाचे भानगडीन पडूं नाका, पुलिसाकूय सांगू नाका अशें बरयलां ताणें पत्रां. पुलिसांक कळ्ळें जाल्यार तो आनी परत घरा येवचो ना अशें बरयलां. अरे देवा, तरी तो म्हजे कडेन आयज विचित्र कितें तरी उलयतालो. म्हजे कडेन उलयतना ताची वचपाची सगळी येवजण ताच्या तकलेंत घोळटाली. वतना म्हज्या पांयां लेगीत पडलो. हाचो अर्थ ताका सोदूंक वचप काय उपयोगाचें ना. उलयता उलयता मदींच तो आपले शिरविशी विशीं कितें तरी सांगतालो. तशें जाल्यार तो शिरविशी खातीर खंय तरी गेला. तर करणाचो स्वभाव लक्षांत घेत जाल्यार तो काम जाल्या बगर कसो घरा येवचो ना. आसूं, खंयूय गेलो जाल्यार बरो आसतकूच जालो. पूण बाबा, ताणें आपल्या वांगडा कितें व्हेलां देव जाणा. कपडे, पयशे. बाबा बाबा म्हाका भंय दिसता, करण त्रासान पडना जाल्यार पुरो. तूं हुस्को करूं नाका. तो म्हजे कडेन जे तरेन उलयतालो ते अर्थी तो सगळे तयारीन गेला आसतलो. तूं म्हणटा तशेंच आसल्यार पुरो. आयज आनी बरोबर त्या तिकड्याचो वाडदीस. 5 वर्सां पयलीं ह्या दिसा तुजी आवय गेली. हांव कुलपास जालो. शरद मामागेर गेलो आनी आयज म्हजो दुसरो पुतूय घर सोडून गेलो. हें सगळें त्या अपशकुनी तिकड्याच्या पांय गुणान घडलां. ह्याच खातीर हांव ताच्या तोंडार नदर घालिना. अपशकुनी पोर तें, कळ्ळें? बाबा बाबा परत परत तेच झरयता. हे सगळें घडलां तेका तेच जापसालदार कशें आसतले? तूं म्हाका शिकोवं नाका, ओग्गी बस थंय. बसता. भाऊजी, हरशीं म्हणून हांव ह्या दिसांनी तुमगेर येवपाचो आशिल्लोच. मदींच एक करणाची खबर म्हाका कळ्ळी. मागीर तस्सो कितें जालां तें तरी पळोवया असो विचार करून हांगा आयलो. मामा, ताचें पत्र तूं वाचलें मरे? हय, तें वाचतकच जीव थारार पडलो. ह्या पोरान कितें पिशेपणां केली काय कितें असो विचार म्हज्या मनान आयिल्लो. पूण तशें ताणें कांय करूंक ना अशें दिसता. भाऊजी, तुवें सांगिल्ल्या प्रमाण ताका खंय तरी सर्वीस मेळ्ळ्यार जावं येता. तुका सांगिल्लें जाल्यार तूं एकाद्रें ताका वचपाक दिवचो ना असो विचार करून ताणें पावल उखल्लां आसूं येत. आसूं, ताच्या नशिबाचो तो. म्हजें मन सांगता तो खंय तरी बऱ्याक पावतलो. म्हाकाय तशेंच दिसता रे. जगन्नाथ, एक सांग, शरद कसो आसा? शिकता मरे बरो? आनी तुजें कितें तरी काम आसा अशें म्हणटालो, तें कितें? सांगता सांगता. श्याम, अरे शांता खंय दिसना? तुज्या बापायक विचारून काय फायदो ना. विचारलें जाल्यार फोस फोस करतलो. त्या खातीर तुका विचारता. खंय आहा तें? म्हाका ताका पळोवपाक जाय आशिल्लें. मामा, दुर्गान ताका तांगेर व्हेला. बाबा हांगा आसा म्हणटकच शांता हांगा येवचें ना. तूं ताका मागीरूच सुशेगादीन मेळ. बरें बरें, तशें जाल्यार एक काम कर, आतांच चल आनी नारायणान आनी दुर्गाक हांवें आपयलात म्हणून सांग. काकाक आनी दुर्गाक न्ही? बरें तर, तांकां घेवनूच येता. अरे जगन्नाथ, आयज कितें तकलेक घेवन आयला? नारायणाक कित्याक आपयला आनी दुर्गा कित्याक जाय तुका? सांगता मरे भाऊजी, म्हज्या मतान तुज्या संवसाराचो गाडा आतां वेवस्थीत चल्ला. शरदाचें शिक्षण बरें चल्लां. तो आपल्या स्कुलान पयलो येता. 12वी करून तो दोतोर जावंक सोदता. तूं ताची काळजी करूं नाका. ताची सगळी जापसालदारकी म्हजेर. श्यामाचेंय आतां बरें चल्लां. ताणें रिक्षा विकून आतां टॅक्सी घेतल्या. ती टॅक्सी ताणें एअरपोर्टाक लायल्या म्हणटकच तो घरान जोडूय बरी हाडटा आसतलो. करणूय आतां भायर सर्वीस करपाक गेला अशें दिसता. आतां उरलें शांता. ताचें म्हण तुका कांय पडिल्लेंच ना, तेन्ना ताचेर हांव आनी कांय उलयना. हें पळय जगन्नाथ, आयल्यो पयल्यो गजाली नाकात. तुजो मुद्दो कितें तो सांग पळोवया. राव राव सांगता. ओ पळय, नारायण आयलो. यो रे नारायण, बस. अरे जगन्नाथ, तूं केन्ना आयला तर? हो पळय आतांच पावला. हांगा पावल्या उपरांत तुका रोकडोच आपोवपाक श्यामाक धाडलो. कितें जालां तर? करणाची गजाल म्हाका खबर आसा. ताचे विशीं न्ही, म्हाका दुसऱ्याच विशयाचेर उलोवपाचें आसा. नारायण, ताणें म्हाकाय अजून कांय सांगूंक ना. तुमी दोगूय एकठांय आसतना म्हज्या मनान आशिल्ल्या विशयाक हात घातिल्लो बरो, म्हणूनच भाऊजी तुका कांय सांगूंक ना. बरें बरें, सांग पळोवया कितें सांगपाचें आसा तें, आमी आयकतात. नारायण आयक, हांवें भाऊजीक म्हटलें की ताच्या संवसाराची गाडी आतां सारकी रुळार आयल्या. ताचो एक पूत शरद म्हजे कडेन वेवस्थीत शिकता. करण शिर्वीस करपाक भायर गेला अशें दिसता. शामूय आतां जोडूंक लागला. ताणें संवसारान लक्ष घातलां. म्हणटकच आतां ताच्या लग्नाचें आमी मनार घेवंक जाय. सारकें न्ही म्हजें? सारकें. ही 5 वर्सां तुजे चलयेन हें घर सांबाळ्ळां. ते खेरीज शांताचेय कुयदाद घेतल्या. पूण अशें कितले दीस चलतलें होय विचार आमी करूंक जाय. खरें न्ही भावोजी? म्हाकाय हाली तशेंच दिसूं लागला जगन्नाथ. धरुया ताचें लग्न. सांगपाचें म्हणल्यार म्हजे कडेन श्यामाक एक सोयरीगत आयल्या. चली बरी आहा. हें स्थळ मानवलें जाल्यार श्यामाचो संवसार बरो चलतलो अशें म्हाका दिसता. मामा, तूं तांकां ना म्हणून सांग. हांव ना जावचो त्या चलये वांगडा लग्न. अरे पण ते चलयेक तूं पळय तरी मरे. पयलींच ना म्हणून सांगता. तुज्या मनान आनीक कोण आसा काय कितें रे? जगन्नाथ, हांव सांगता तुका कितें तें. तो ते चलये वांगडा लग्न जावंक सोदिना मरे. नाका जावं न्ही. हांव अशें म्हणटा ताका कारण आसा. हें पळय, आमच्या वायट प्रसंगा वेळार नारायण आनी ताची फॅमिली आमकां पावल्यात. दुर्गान तर म्हजें घर सांबाळपाचें काम फाटलीं 5 वर्सां जीव लावन केला. म्हजी जतनाय केल्या. म्हाका राग येता हें खबर आसून लेगीत त्या तिकड्याक ल्हानाचें व्हड केलां. असली चली मेळपाक खूब कुस्तार. तेन्ना म्हाका दिसता श्यामांग मान्य आसा जाल्यार दुर्गाकूच म्हजी सून म्हणून म्हज्या घरांत हाडिल्ली बरी. वा वा भावोजी, कितें उलयलो रे तूं. वदळ ती सोयरीगत आयल्या म्हणून हें हांवें बेश्टेंच म्हणिल्लें. तुज्या मनान आसा तेंच म्हज्याय मनान आसा. ते खातीरूच हांवें दुर्गाकूय आपयल्लें. म्हणलें सगळें समक्षच जाल्यार बरें. कितें म्हणटा श्याम? आतां जाता मरे तूं लग्न? हय मामा. First class. Narayan, तुजें कितें म्हणणें आसा जाल्यार आतां सांग. हांव आनी कितें सांगतलो? मिया बीवी राजी तो क्या करेगा काजी. भाऊजी, तूं खरोच भाग्यवान आ म्हणून तुका नारायणा सारको शेजारी मेळ्ळा. आनी तुज्या सारको मेवणो मेळूंक ना तर. अरे म्हज्या संवसारा पासत तूं कितली खटपट करता तर रे. करूंक नाका तर भाऊजी. तुजो संवसार म्हणल्यार म्हज्या आकाचो संवसार. आका गेल्या उपरांत तो संवसार कोसळ्ळो. तो परतून उबारूंक हातभार लावप ही एका भावाची जापसालदारकी न्ही. म्हज्या भासरांची आवय गेली, पूण आवय गेली म्हणून कितें जालें? तिचो भाव आसा न्ही. हांवें ताका मार्ग दाखोवंक नाका? कितें म्हणटा नारायण? जगन्नाथ, तुज्या सारके विचार संवसारांतल्या सगळ्या भावांचे आसपाक जाय. खरें रे नारायण. आतां आमी लागशीरचो म्हूर्त काडून तुज्या दुर्गाक रितसर म्हज्या घरांत हाडुया. हय मरे जगन्नाथ? कितें विचारता भाऊजी? बाबा, बाबा, दुर्गा, दुर्गा. कितें रे, केदे व्हडल्यान उलो मारता? कच्च करून आंग काडलें हांवें. कितें जाला? बाबा, कर्णाचें पत्र आयला. कितें? कर्णाचें पत्र आयला? खंय आसा तो? कितें करता? सांगता सांगता. पत्र दुबय सावन आयला. थंय ताका बरी शिर्वीस मेळ्ळ्या खंय. तुका बँकेन अकावंट उगडूंक लायला आनी तुका चेक धाडून दिला. हांगा सरले 50,000 रुपया तरी जातले. हांव जाणाच आसलो ताका खंय तरी बरी शिर्वीस मेळटली म्हणून. तशेंच जालें. देवानूच ताचेर कृपा केली. खरें तुजें. आतां हांगा केन्ना येता खंय? जमले जाल्यार ह्या चवथीक येता अशें ताणें बरयलां ह्या पत्रान. जा, हे चल्याचो हुस्को आशिल्लो तो एकदां मेकळो जालो. दुर्गा, आलमारीच्या डावे वाटेन हांवें पयशे काडून दवरल्यात, ते मातशे घेवन यो. दोगांय ड्रायव्हरांचो पगार दिवपाक जाय. घेवन येता. हा श्याम, कर्णाचें पत्र आयलां तें तुज्या मामाक कळय. तो सामको खुशी जातलो. हय हय बाबा, कळयता मामाक. हे घे पयशे. श्याम, तुज्यो आतां 3 टॅक्सी आसात. तुजे कडेन काम करतात त्या ड्रायव्हरांचे पयशे तांकां वेळार दी. हा बाबा, हांव तांचे पयशे केन्नाच दवरिना. तांचे संवसार ह्या पगाराचे चलता हें जाणा. दुर्गा, हांव तांचे पयशे दिवन येता. बाबा, आयचो दीस सामको बरो आसा. हा, आयज आमकां करणाची खबर मेळ्ळी. आयज खावपाक कितें तरी गोड करता. तो आतां बरोच व्हडलो जाला आसतलो न्ही? तो गेल्याक आतां 10 वर्सां जाली. हे चवथीक आयलो जाल्यार आमकां पळोवपाक मेळटलो. कापाद हा म्हाजो करण, आपली वाट आपुणूच सोदून काडली. पयस गेलो पूण बापायक विसरूंक ना. आमचो शरदूय ह्या वर्सा दोतोर जातलो. ताका ह्या चवथीक हांगा रावपाक यो म्हणून सांगूंक जाय. बाबा, तुजे तिगूय पूत आतां बऱ्या मार्गाक लागले. आतां उरला ते शांता. जालें काय बरो खोशेन आसलो हांव, आनी तुवें त्या तिकड्याचें नांव काडलें. तुका सांगलां मुगो हांवें ताचें नांव म्हज्या मुखार काडू नाका म्हणून. बाबा बाबा, बेश्टो तिडकू नाका. तुजो प्रेशर वाडटलो. काडिना काडिना हांव ताजी गजाल आनी ताजें नांव. जालें? शांताचें घर हेंच न्ही? हय, हेंच घर. हांव भितर येवं? हय. शांता शांता हांगाच रावता न्ही? येयात येयात भितर. हेंच शांताचें घर. तुमी कोण? हांव भांगराचें गोंय ह्या पेपराचो रिपोर्टर. म्हाका शांताच्या बापायक मेळूंक जाय. कितें जालां? शांताक कितें जावंक ना मू? ना ना ना, तशें कांय जावंक ना. तुमी बेश्टे भिवू नाकात. मागीर कितें जालां तर? आमकां शांताच्या बाबाची मुलाखत घेवंक जाय. शांताच्या फॅमिलीचो फोटोय काडपाक जाय. आमकां मागीर तो आमच्या पेपरांत घालूंक जाय. पूण जालां कितें? अशें ते पोरान केलां तरी कितें? म्हणजे तुमकां अजून कांयच कळूंक ना? गोंयच्या बायलांच्या कबड्डी टिमींत शांताची निवड जाल्या. आमच्या गांवांत खंयच्याच चलयेक अजून मेरेन असो मान मेळूंक नाशिल्लो. कितें? शांता गोंय राज्याच्या कबड्डी टिमींत पावलें? इतलेंच न्हय, ही कबड्डी टीम आतां हरियाणाक कबड्डी खेळपाक वचपाची आसा. आमच्या शांतान केदें व्हडलें नांव मेळयलें. बाबा बाबा, आयकलें तुवें? हे कोण? शांताचे बाबा? हय. बाबा, तुमचें अभिनंदन. असली चली तुमकां आसप तुमचें भाग्य. आयज सबंद गांव तुमचो आनी तुमच्या चलयेचें नांव घेत आसात. हे उलयना कित्याक? कांय ना, हरशींच तुमी सांगिल्ली बातमी आयकून तांकां धपको बसला. अशें? जावं येता जावं येता. हांव फाल्यां सांजचो कॅमेरामॅनाक घेवन तांची मुलाखत घेवपाक येता. कपडे घालून तयार रावात. हां, बरें, येता हांव. बाबा, तुमचें परत एकदां अभिनंदन. हां, हांव भितर यो. यो यो मरे, तूं स्कुलांतल्यान आयला? हय, म्हाका प्रिन्सिपालान धाडला. फाल्यां सकाळीं शाळेचे वतीन शांताचो सत्कार करतात. आमचो आमदार मुखेल सोयरो म्हणून येतलो. हें निमंत्रण तुमकां दिवपाक लायला. बाबा, आयकलें? शांताची शाळा ताचो सत्कार करता. आमदार मुखेल सोयरो म्हणून येतलो. बाबा, तुमी सगळीं सत्काराक येवपाकूच जाया. आमच्या वाठारांत आजून मेरेन खंयच्याच चलयेन इतलें नांव जोडूंक नाशिल्लें. सबंद गांव आज खोशी आसा. तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन. आमकां सगळ्यांक शांताचो अभिमान दिसपाकूच फावो. येता बाबा, फाल्यां सकाळीं आमी सगळीं सत्काराक या मरे. म्हज्या बाबाक आनी आईक शांताच्या सत्काराचें सांगूंक जाय. आमच्या वांगडा तांकांय व्हरपाक जाय. बाबा, वदळच्यान हांव इतलें उलयतां पूण तूं एकूय उतर उलयना. बरें तर, तुका जाय तेन्ना उलय. हांव रांदचे कुडीन वता. भावोजी, नारायण, अरे दोनूय बातम्यो कळना फुडें म्हज्यान रावूं नजो जालें. तस्सो उठलो आनी हांगा आयलो. करण दुबयक आसा आनी ताणें भावोजीच्या नांवान पयशेय धाडल्यात. हें आयकून इतलीं वर्सां मनान आशिल्लो हुस्को ना जालो. आनी दुसरी शांताची खबर. खऱ्यांनीच पोरान नांव काडलें. आवय नासतना वाडिल्लें पोर, पूण आपुणूच धडपड करून व्हड जालें. ताचें खऱ्यांनीच कौतूक करपाक जाय. अरे, पूण तें आसा खंय? ताचो ताचे शाळेंत सत्कार आसा. आमचो आमदार मुद्दाम आयला त्या सत्काराक. ह्या गांवाचें नांव गोंयांत सगळ्यांक कळ्ळें ह्या खातीर शांताचें नांव गांवागांवांतल्या दरेकाच्या तोंडान आसा. श्याम, दुर्गा आनी ताची आई ही तिगांय जाणां सत्काराक गेल्यात. आनी भावजी वचूंक ना तर? जगन्नाथ, श्याम, दुर्गा आनी वयनी शांताच्या सत्काराक गेल्यात हें सामकें बरें जालें. तांणीच शांताचे घरचें म्हणून सत्काराक हाजीर रावपाक जाय. आयज शांताचें कितें आसा तें दुर्गान ताका लागीं केलें आनी माया लायली ह्या खातीर. दुर्गाच ताची आवय जाल्या. श्याम आनी वयनी शांताच्या फाटल्यान उबी रावली म्हणून तें पोर जगूंक शकलें. ना जाल्यार म्हाका दिसता ते केन्नाच सुकून सुकून मरतलें आसलें. जगन्नाथ, हें म्हाका कित्याक सांगता? हांव सगळें जाणा मरे. बेश्टो उलोवन कित्याक दाखयता? ना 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 ना, आयज हांव उलयतलोच. खरें तें खरें आनी फट तें फट. हांव उलयता ताचें एकाद्रे भावोजीक वायट दिसतलें, पूण ताणें विचार करपाक जाय आनी हांव सांगता तातूंत कांय चूक ना हें समजून घेवंक जाय. जगन्नाथ, आयज नाका ती किजिलां. काय बऱ्यो गजाली घडल्या ह्या 2 दिसांत. करणाची खबर मेळ्ळ्या, शांताची गोंयचे कबड्डी टिमीत निवड जाल्या. अशा वक्तार रामनाथाक कित्याक त्रास दिता? त्रास करिना, पूण हांव ताका तो इतलीं वर्सां शांताचे बाबतीन कसो वागला ताची याद करून दिता. जल्माक येत पासून आतां मेरेन ताणें त्या पोरा कडेन एक उत्तर लेगीत उलोवंक ना. ताच्या तोंडार नदर घालपाक ताका वायट दिसता. कितें म्हणटा तो ताका? तिकळें. 3 भावां उपरांत जल्माक आयला म्हणून तिकळें. तें जातना ताची आवय मेली हो ताचो गुन्यांव. तिकळी म्हणून जल्माक आयिल्लीं भुरगीं अपशकुनी आसतात असो खुबश्या लोकांचो समज. होय तेच समजता. ते खाता कितें, पिता कितें, आंगाक घालता कितें, शिकता कितें, काय कांयच हाका पडूंक ना. त्या बाबड्या दुर्गान ताचेर माया केली म्हणून तें आमकां आयज दिश्टी पडटा. आनी हो स्वताक ताचो बापूय म्हणून घेवपाक लेगीत तयार ना. तें जल्माक आयल्या उपरांत हाका आर जाली हें तो लक्षांत धरता, पूण तो त्या दुयेंसांतल्यान वाटावलो हें तो विसरता. शरद आपले फॅमिली कडल्यान पयस पावलो हें ताका याद आसा, पूण तो आतां दोतोर जातलो हें ताच्या लक्षांत येना. श्यामाक सर्वीस करची सोडून रिक्षा चलोवची पडली हाचें ताका वायट दिसता. ताचो दोशूय तो शांताक दिता, पूण श्यामा कडेन आतां 3 टॅक्सी आसात हें ताच्या लक्षांत येना. करण भायर वचून भरपूर जोडूंक लागला हें लेगीत शांताच्या जल्मा उपरांतूच न्हू. पुरो रे जगन्नाथ, कितलो उलयता? म्हाका उलोवंक दी. इतलीं वर्सां मनान जें साठवलां तें एकदांच भायर उडयता. ताची बायल गेली ताचें दुशण तो शांताक दिता. ताची बायल ती म्हजी भयण न्हू म्हणून हांवूय शांताक दुशणां दिवं? शांताक आवय ना जाली, हें पोर आतां कशें जगतलें हाचें ताका कांयच पडिल्लें ना. आसूं रे, आसूं रे, आतां मातसो ओगी राव. नारायण, हांव तुका विचारता, हाका दोतोरांनी आनीक भुरगें उपकरना म्हणून सांगिल्लें काय ना? मागीर आनी आनीक एका भुरग्याचो विचार केलोच कसो? मागीर बाळान जातना आपली बायल गेली हाचें दुशण तूं त्या निष्पाप भुरग्याक दिता? हांव तर अशें म्हणटा की म्हजी भयण गेली ते हाचे खातीर म्हणून अशें बरोबर जातलें तें? शी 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 शी, तशें म्हणू नाका. हय मरे, जालें तर. इतलीं वर्सां भावोजीन जे तरेन शांताक वागयलां ताका हांवें चूक म्हणचें न्ही? हय रे बाबा, हय. रामनाथाचे शांताचे बाबतींत खूब चुकलां, पूण आमी उलयले ना. कित्याक तर तो ताचो बापूय, ताचो हक्क आसा ताचेर. आतां पुरो ह्यो गजाली. आमी वचुया शाळेंत. सत्काराचो सुवाळो मातसो वगत तरी पळोवपाक मेळत जाल्यार पळोवया. बरें रे रामनाथ, आमी वचून येतात शाळेंत. हां, बरी याद जाली. सांजेचे भांगराचे गोंय पेपराचे लोक तुका मेळपाक येतले ते याद आसा मरे? कितें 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 कितें? भांगराचे गोंय पेपराचे लोक भाऊजीक मेळपाक येता? कित्याक? शांताची गोंयचे कबड्डी टिमीत निवड जाल्या आनी ते आतां हरियाणा राज्याक खेळपाक वचपाचे आसा. तेन्ना शांताचो बापूय म्हणून रामनाथाक ते कितें कितें विचारताले. ल्हानपणांत ते कशें आसले, कबड्डी खेळपाक केन्ना लागले, ते इतले बरे कशें खेळपाक शकले, ताका कोणा कोणाचो आदार मेळ्ळो, असले प्रश्न आयज सांजे वेळार येतात म्हणून काल सांगून गेल्यार. वा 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 वा, तशें जाल्यार ते हाका जेन्ना प्रश्न विचारतले तेन्ना आमी सगळे थंय हाजीर आसल्यार बरें. म्हाकाय पळोवपाक जाय. जल्माक आयिल्ले सान तिकळे तिकळे म्हणून हिणोवन ताचे कडेन एक उत्तर लेगीत ना उलोवपी बापूय त्या बातमीदाराक तिचे विशीं कितें सांगता तें. भावजे, तयारी केल्या मरे? बरी बरी कर तयारी, आमी येतात सत्काराक वचून. गेले गेले सुमित्रा, सुमित्रा, पळयलो मुगो तुजो भाव म्हाका कशें तोमणे मारता तो. कितलीशींच वर्सां वांगडा संवसार करून जेन्ना एक मनीस हें जग सोडून वता तेन्ना फाटीं उरिल्ल्या मनशाची कितें परिस्थिती जाता तें ताचें ताकाच खबर. सुमित्रा, शांताच्या बाबतींत खरीच म्हजी चूक जाली गो. तूं गेल्ल्याचें दुख्ख सोंसूं जाल्ल्यान हांवें ताचेर व्हड अन्याय केलो गो. आतांच तुमी आयकले श्री पांडुरंग प्रासादीक नाट्यमंडळ विठ्ठलापूर साखळे हांणी सादर केल्लें आनी अनिल नायक हांणी बरयल्लें नभोनाट्य तिकळें. हातूंत वांटो घेवपी कलाकार आशिल्ले रामनाथ, लक्ष्मीकांत सावंत, सुमित्रा, करिश्मा आमोणकर, श्याम, मुकुंद नायक, करण, महंतेश विजापूरकर, शरद, सुनव बांदेकर, नारायण, दामोदर मालवणकर, लक्ष्मी, करुणा नायक, दुर्गा, शिल्पा साखळकर, दोतोर गिरीश सावयकार, वॉर्ड बॉय 1 केशव नायक, वॉर्ड बॉय 2 राजेंद्र च्यारी, जगन्नाथ अनिल नायक, बातमीदार संजय रेवंडीकर, प्यून राजेश शिरोडकर. ह्या नभोनाट्याचें पार्श्वसंगीत केल्लें डॉक्टर सुफला पुजारी हांणी. प्रस्तुती आशिल्ली डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आनी आकाशवाणी खातीर ह्या नभोनाट्याची निर्मिती केल्ली दामोदर आटलेकर हांणी.